राज्यघटनेन स्वातंत्र्य दिला खरे, पूण ते कायद्याचे फासकेत असता। कायदो नेम तोडून करतात तेका स्वेराचार म्हणतात। हांगा बऱ्यांक बरे भशेन बसून टू व्हीलर चलोवपाक जमना, जाल्यार कोलवा वाठारात एक ट्युरिस्ट आपले बायलेक आनी भुरग्याक परती बसोवन स्कूटर धांवडायतालो। पडलो तालाव, पळयात परते गजाली खातीर योग्य चलनाची काणी कायद्याची। आता तुमी जाणा आसतले की इलेक्ट्रॉनिक मिडिया जे आसा या इलेक्ट्रॉनिक जे कितें आसा हें खंयच्या खंय पावला। आज असोच एक जो इन्सिडेंट आसा वो कोलवा वाठाराच्या ज्युडिरिक्शना पावलो आनी तो म्हणले जाल्यार एक ट्युरिस्ट जो आसा वो रेंट बायक घेवन आपल्याल्या बायलेक आनी भुरग्यां परतू बसून ती फाटल्यान परती बसली आनी हेजच खातीर खंय तरी कोण तरी व्हिडिओ काडलो आनी तो व्हायरल जालो आनी विदीन एक वरा भितर वो जो व्हिडिओ व्हायरल जाला वो SP पावलो आनी SP जो ट्रॅफिक सेलाचो आसा जो न्यूली जॉइन जाला हेणे कोलवा पुलिसे डायरेक्शन दिले की ह्या मनशाक आनी ह्या गाडये धरून तेका चलन इश्यू करचे म्हणून। हे जेन्ना जी माहिती आसा ही जेन्ना रोखडेच कोलवा पुलिसेक कळ्ळें जे ट्रॅफिक सेल कोलवाच्या ह्या पुलीस स्टेशनाचो सद्याक जो इन्चार्ज आसा PSI देवू माणगांवकर हेणे रोखडेच आपल्या स्टाफाक डिप्लॉय केले आनी तेणी सांगले की ही गाडी सोदून हाडा म्हणून। रोखडीच ही गाडी जी आसा ही तांकां मेळ्ळी आनी तेणी त्या ट्युरिस्टाक हाडून तालाव चलन दिलें आनी तालाव म्हणटात चलन दिलें आनीक ओनरा हाडून सांगलें की ही गाडी तुमी व्हरा म्हणून। अशें करून कोणेय गोंया येवन हेजो असलो कितें कृत्य करची न्हू ताके टॉपाचेर बसोन या परती बसोन ड्रायव्ह करचे न्हू वा खंय तरी कायद्याच्या भायर आसा आनी हेजे खातीर तेणी सांगले कडेन आसा की तुमी गाडी चलयता बरे भशेन चलयात ना जाल्यार असलो जो चलन आसा हो घेवपाक तुमी रेडी जावचे पडटले। हांव ट्युरिस्टां कडेन अपील करता की तेणी गोंया येवचें, एन्जॉय करचें। एवरीथिंग इज गोंया रावन तेणी एन्जॉय करचो आनी गूड मेमरी गोंयची घेवन वयची। पण जेन्ना गोंया येयल्या उपरांत तेंच्यांनी रेंट बायक रेंट कार घेतल्या उपरांत तेजो रुल्स जे फॉलो करपा जाय तेंच्यांनी पाळपा जाय रुल्स। मस्ती करप ना, डेंजर चलोवप ना, सोरो पिवन चलोवप ना, बिचार चलोवप ना, टपार बसून वयर गाडी चलोवप ना, इट इज डेंजरस। आनी अशें हे आज तालाव दिल तशें बसपाचें ना, परते बसपाचें ना, गाडयेचे टू व्हिलराचे परते बसपाचें इट इज डेंजर न्हू, तो कंट्रोल उरना आनी कितेंय जावपाक शकता। हे एवॉयड करपा खातीर आमी ट्युरिस्टा कडेन मागता की त्यांनी कायदेशीर गाडी घेवची आनी कायदेशीर चलोवचे आनी रुल्स जे गोवा सरकारान लेट डावन केल्यात पळय ते फॉलो करपाचे। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राव, जवाहर बर्वे आनी निखिल जल्मी।